दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजान बलिदान भेटोवंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मनान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरितान महिमा तुजी सदा संतोषान गायता। उतर तुजें आयकूंक आशेता जिणेंत ते पाळच्या कृपा मागता जिविताच्या उंड्याक त्रेखा सासणीक जिवीत दी म्हूण परता। संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजान बलिदान भेटोवंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मनान कालत्या काळजान कुटुंबा स्पिरितान महिमा तुजी सदा संतोषान गायता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमच्याय सोवे आसूं। क्रिस्ताती मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, पास्का काळाचो तिसरो आयतार आज आमी संभ्रमता। जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत साबार जाग्यांनी साबारांक तो दिश्टी पडलो, ताच्या शिसांक दिश्टी पडलो, ताच्या मोगाच्यांक दिश्टी पडलो। अशें जेजूचे दिश्टी वरवीं, ताच्या येण्या वरवीं बियान आशिल्लो कंगल जाल्लो लोक धैर्यान भरलो आनी आपणाक परगट करूंक धैर्यान ते फुडें सरले आसात। आनी आयच्या दिसा आमी वांजेलांत आयकता एम्मोसाच्या वाटेर दोग शीस खंतीन दुखीन तांचे पयन मुंदर्सन आसता आसतना तांचे मदेगात जेजू येता। निराशेन आशिल्ल्यांक तांकां धैर्य दिसता, बुजवण दिता आनी तांकां तांच्या काळजांत संतोष हाडूंक तो प्रयत्न करता। तर आतां मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आतां भेटोवच्या ह्या येवकरिस्ताच्या वेळी त्याच जेजूक आमी भेटया, जिवंत जेजूक आमी भेटया आनी देवाच्या कृपेन वाडोवंक गरज आसची कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया। प्रत्येक जावन आयच्या दिसा आमी मागया ह्या संवसाराक आयिल्ली मारीची पिडा कोरोना हाच्या तावन आमकां सुटका मेळोवन दी आनी तोच जेजू, जिवंत जेजू आमकां समेस्तांक ह्या पिडेतावन सुटका दिवन दी आनी पिडा ह्या संवसारांतली नाश करून दी, आमकां सदांचे संतोष भरीत जिवीत जियोवच्याक आदार दिवन दी म्हणून मागया। हे पवित्र रितींत आमी फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमचें उणेपण, आमची अस्कतकाय, आमची पातकां आमी वळखून घेवया। थोडो वेळ मौन रावया आनी देवा लागचें भोगसणें मागया आनी नितळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया। सांगात आमी मागया। हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या पासत घेवन सदां सामकारी मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सरू पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं। आमेन। सोम्या काकूत, सोम्या काकूत। सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्वरा देवा, सर्गीच्या राया, देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वासा. तुज्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडता, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसताय, आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र सांगाती, देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थया. आमच्या गरजां खातीर मौनपणी मागया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या पुता कळनांतल्या शेळयांच्या अमोलीक रक्तान आमकां तुवें पातकांतली सोडोवन आनी ताच्या पुनर्जिवानपणान आमकां तुजी भुरगीं करूंक जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलाय. हो आमचो पुनर्जिवन जाल्लो सोडवणदार आजुनूय आमचे मदें जियेता आनी वाटेर आमचे विश्वासी सांगाती जावन तुजे जाणवायेच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवाशे काळजान आमी वळखून घेता. ताच्या उतरान आज चितानान कान दिवन आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाता भावार्थान आनी विश्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एक पोटान जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेंतकोस्ताच्या दिसा पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळान लोकां लागलीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावानो आनी जेरुजालेमाच्या निवासियानो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता तें उतराक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशानो, म्हज्या उतराक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंत करून तुमचे मदें धाडिल्लो मनीस, हाका राजवट जावन देवान ताचे मरिफात तुमचे मुखार केल्ली ती आसर्यां, विचीत कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडवाळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभावर्त्या करना खुर्सायलो आनी जिविशी मारलो. पूण देवान ताका मरणांतल्या पासांतलो निवावन जिवांत उठयला, कित्याक मोर्न ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक शकले ना. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा, सुम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो, तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशांत जियेतली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय, तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका धादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशांत इतलें हांवें तुमकां धड सांगयत. तो मोरून पावलो आनी ताका निकेपिलो, तसो फोंड आस पर्यान आमचे मोदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततेचो एकलो आपल्या राज्यस्थानार बसतलो म्हूण देवान आपणाक परमाणार केल्ली ती बसवणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळांत सोडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना. म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केलें. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला आनी आमी सोमेस्त त्या सताचो साक्ष्यो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबर बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा जिविताची फाट आमकां दाखय, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेता. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात. म्हजे जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका बूट सांगतेल्या सर्वेस्पराक हांव दीन वाचता. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्कन म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हजे उजयेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन हुमाळटा. म्हजी कूड लेगून सोयिस्तकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पातळान सोडचो नाय आनी म्हाका तुजे विश्वासी भक्ता कुसाडायेन देखून दिवचो नाय. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्या ससनाचें सूख. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, ताच्या ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हूण तुमी उलो करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्तीभिरांतेन मांडून हाडा. तुमच्या पुर्वजतावन देंवन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयलें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय, बगार आयबावीण आनी खतावीण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी मैमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मरिफात तुमी सतमानूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी बरवसो देवाचेर तुमी दवरला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Soumya जेजू, पवित्र पुस्तक आमकां विवरून सांग. तूं आमचे लागीं उलयतना आमची खालसां पेठाशी कर. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांत 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माउस नांवाचे हाडलेक पयण करून वेताले. घडिल्ल्या सर संगती विशयांत ते एकामेका उलयत आशिल्ले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुल्लीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयलेल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजराना विशयांतलो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बालिश्ट प्रावादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक धरून दिलो आनी ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडोवन हाडटलो तो होस म्हूण आमी बरवसन आसलेले. इतलेंच न्हय, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतून केलें. त्यो उजवाडचे आदीं समाजा सरशी गेल्ल्यो, पूण तांची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. जेज देखून आमचे पैकी थोडे समाज सरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगले बरेच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातले. प्रावाद्याने सांगिल्लें सगळें सतमानूंक कितले फाटीं तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय? उपरांत मोयजेतावन सुरू करून सर्व प्रावाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणे विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचोंक जाय त्या हाडलेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें, पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो नापयस जालो. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटताले न्हय. तेच घडये उठोन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. ते 11 जाण आनी ताचे सवे हेर सांगाता जमा जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी कोरस जिवन चला, सिमांवक तो दिश्टी पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडलेल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना आपणे तांची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमची दिसपडती जिणी एक पॉयंट जावन आसा. दिसाचे सडीत वेळ आमी कुटुंबांत करसिता, कुटुंबाच्या सांगाता संतोशान आसता, सूख दुख वांटून घेता. पूण थोडे फावटी आमी एकसुरे जावचें साध्यता आसता. थोडे फावटी आमकांच आमचे विशीं उलोवंक कोणी नातुले बरी बघता तरी थोडे फावटी आमचे विशीं वा पेल्यांच्या सुखा दुखा विशीं वांटेले जावचे आमचें तें घडोवन आसचें एक दिसाचें काम जावन आसता. एक पातर कातुरपी थंयसर एका गांवांत आसलो. ताका आपूण बलिश्ट जायचें म्हणली आशा सदांच ताचे थंय परजळून येताली. पूण ताका सुर्यो पयल्यान बळिश्ट म्हूण दिसलो आनी तो त्या सुर्या लागीं वचून विचारता, तूं ह्या संवसारांत सर्वांच्या चड बलिश्ट न्हय. तेन्ना त्या सुर्याक मोड आड येता आनी तो चिंता सुर्याच्या की बलिश्ट मोड म्हणून. थोड्या वेळान मोडा लागीं वचून तो विचारता, मोड बलिश्ट न्हय म्हणटा आसतना थंयसर वारें वळोंक सुरू जाता. वारें वळटा आसतना मोड करगोंक सुरू जाता आनी तेन्ना तो चिंता मोडाच्या की चड वारें बलिश्ट आनी वारें कितें करूंक शकता म्हणून तो चिंता. वाऱ्या लागीं उलयता म्हणटा आसतना पर्वत ताका दिसूंक सुरू जाता. वाळचें वारें पर्वत आडयता आनी वारें वळानातल्या बरी थंयसर पर्वत अडकळाक हाडटा आनी तो पर्वत लागीं उलोवंक वता आसतना पर्वत म्हणटा, हांव बलिश्ट जावंक पुरो, पूण म्हजे थंय आसची कडपां म्हाका बलिश्ट करतात. पूण ती कडपां कातुरसो मनीस ताच्या की सडीत बलिश्ट जाता म्हणून ते कडप ताका सांगता. तेन्ना मनीस चिंता सगळ्यांचे की वर्ते बलिश्ट म्हणून हांगासर आमी कोणाकी वर्णूंक जायना. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जिणयेच्या पयणार आमी बलिश्ट जावंक आशेता. तशें आसतना आपूण हेरांच्या की बलिश्ट जाय जे म्हूण चिंतून आसतना पेल्यांचे विशीं आमी चिंता, पेल्यांचें जिवीत आमी पळयता आनी आमचें जिवीत तांकां तुलन करून आमी कंगाल जाता. वा आमचेंच जिवीत वारोवन पळयता आसतना आमचे जिणयेंत येवचे कश्ट दूख बेजाराय पळयतना आमी निराशे जाता. असल्या वेळार आनी आयची देवस्तुती आमकां जेजूचे जिवानपण वा जेजू आमच्या जिवितांत प्रवेश जालो तर आमी उर्बेस्त जाता आनी जेजूच्या जिवानपणांत वांटेले जावन आमचे कश्ट दूख पयस करूंक आमकां आदार जातले म्हणलें देवस्तुती आमकां शिकोवन दिवन आसा. शिस जेजूच्या मरणा उपरांत आकांतान भरिल्ले, खंतिश्ट जाल्ले. ते 3 वर्सां जेजू सांगता. जेजू सामकां सर्वस्व म्हूण चिंतून आसले, पूण जेजूच्या मरणा उपरांत ते भियोन गेल्ले आनी आमकां कितेंच ना म्हूण ते चिंतूंक पडिल्ले. सुरवेर आमकां कितेंच उणें पडचें ना म्हूण चिंतले, जेजूच्या मरणा ते भियोन चल्ले. पूण जेजू तांकां दिश्टी पडटा आसतना ताणें तांकां विवरण सांगता आसतना तांच्या जिवितांत बदलावण येता, संतोष येता आनी तादस्काय भोगता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे मनशा कुळांतय देवाचे येवजण आराम करचें वावरांत देवान अब्रामाक आपयलें. मोयजेक ताणें विंचलें, प्रावाद्यांक ताणें धाडलें, रायांक ताणें नेमलें आनी याजकांक ताणें मागलें. अशें इस्रायल परसा तांच्या भावार्थी जिणयेंत बलिश्ट आनी देवान विंचून काडलेली परसा जावंक पावली. अखेरीक देवाच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारी मनीस जावन धाडलें. जेजू ह्या संवसारी साद्या लोकां सांगाता बरसलो, हेरांक बरें करीत गेलो. अखेरीक आपल्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताच्या बापाक तो खालतो जालो. जेजूचें अंत्य देखिल्ले शीस भियाले, निराशे जाले आनी कंगाल जाल्ले. शेकी हे सत जिरोवंक तांकां नासतना ते भियान सकड सांडटात आनी आपापल्या वावराक फाटीं वेतात. असल्या वेळार पुनर्जिवन जाल्लो जेजू तांकां भेटता, धैर्य दिता आनी ताणें केल्ले विचित्र तांकां सांगता आसतना भियेल्ले ते लोक परत्यान घट जातात आनी उमेदीन भरतात, जेजूक परगट करूंक फुडें सरतात. आमच्या जिणयेच्या पयणार जेजू आमच्या सांगाता आसा. विशेश जावन जेजूच्या उतरां मुखांत्र आमचे सालते जिणयेंत तो आमकां धैर्य दिता, बुजवण दिता आनी सदांच आमकां राखता. हे विशीं आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पेद्रू आमकां सांगता, आमी केन्नाच निराशे जावची गरज ना, कित्याक जिवंत जेजून ताच्या मरणा मुखांत्र आमकां नवें जिवीत दिलां. तर मोगाच्यानो आमी कितेंच भिये जाय म्हणना, जिवंत जेजूचेर पातयेल्ल्यांक सळवून येना. जेजू परी आमी आमकां मोडूंक पेल्यांक दिता आसतना आमी यशस्वी जावंक शकतले. एम्मावसाच्या वाटेर चे घडीत आमी आयच्या वांचालांत आयकल्लें. परत शेसांतय निराशा. येदोळ म्हणसर 3 वर्सां जेजू तांच्या सांगाता आशिल्लो, धैर्य आशिल्लें, बुजवण आशिल्ली आनी आतां कंगाल जाल्ले. आनी जेजूची उतरां एम्मावसाच्या वाटेर आसतना त्या शेसांक बुजवण दिवंक शकली. पवित्र पुस्तकाचो अर्थ ताणें विवरून सांगतना तांची काळजां पेटताली. उंडो मोडून ताणें वांटतना तांचे तें जेजू जिवंत आसा म्हणलें घडटलें आनी तांचे भितरच एका नव्या रितीचे बरवसो उदेवन येतालें. आनी असले बरवशान बरयल्ले ते राती रातीच वेतात आनी त्या शेसांकी सांगतात आनी जेजूचे बरें खबर परगट करूंक ते फुडें सरतात. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एम्मावस कितें आनी खंयसर आसा? विलियम बाकलेन सांगचे प्रमाणे एम्मावस सगळ्या जेरुसलेमा शहराचे आस्तमतेक आसा. खंय ते दोग शीस आस्तमते कुशीन पयण करनासले. वेता वेतना काळोख जावन गेलो. तांचे जिवितांत अणकार भरिल्ले, काळोखान ते बुडिल्ले, भावार्थ भावार्थाचे संगती तांकां समजनातलो अशें ते काळोखान भरलेले आस्तमते कुशीन समकताले, म्हणजे काळोखाच्या कुशीन समजत समकताले. नातालाच्या राती जेजू मनीस जावन येत आसतना संवसारांत उजवाड भरिल्ल्या बरी जिवंत जाल्लो जेजू ह्या एम्मावसाच्या वाटेर वचना सिसांक भेटता आसतना उदेंती कुशीन म्हणजे उजवाडा कुशीन पाटी येवंक तांकां आदार जालो. आस्तमते कुशीन समकताल्या म्हणजे काळोखाच्या कुशीन समकताल्या लोकांक उदेंती कुशीन हाडूंक जेजू पुनर्जिवन जालो आनी आमकां उजवाडाच्या वाटेक चलोवंक आदार आनी प्रेरण दिवन आसा. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी आमचें जिवीत व्हरोन पळयत आसतना आमच्या जिवितांत कश्ट आसा, बेजाराय आसात, आमचे म्हणली काणी आमच्या जिविताची आसा. साबारपटी ह्या काणयेंत आमकां निराशे भोगता, आपादेर भोगता, कश्ट वांट, पिडा शिडा, सलवणी, ना समाधान, बेजाराय, करंदाय हें सगळें आमच्या जिवितांत आमकां भोगता. कितें करचें, खंयसर वेचें, कोणा लागीं सांगचें म्हणलें कळीत नासतना एकसुरे आमी जाता. एम्मावसाच्या वाटेर दोगशीच कंतीन आशिल्ले बरी आशिल्ल्या पयणार आमी आसतना जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवंक जाय. कशें आमी जेजू क्रिस्ताक भेटयेत? येदोळच आमी आयकल्या प्रमाणे जेजूचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें आमी आयकत आसतना आमकां जिवितांत बुजवण मेळटा. देवाची उतरां वाचून नियाळतना आमकां बुजवण दिवंक शकता. संवसार सरल्यारी म्हजी उतरां सरची नात. जीं कोण म्हाका पात्य येतात ते ससनाक जिविताक जियेतले म्हणल्यार त्या सम्याच्या उतरान आमी जियेल्या तर आमची दूख पिडा बेजाराय पयस जावच्याक कितेंच दुबाव आसचो ना. आज सगळो संवसार कंतिश्ट जाला, बेजारायन भरला. कोरोना म्हणली ती पिडा आमच्या जिवितांत बेजाराय कारांदायेचे जावंक पावला. साबार आमच्या भाव भयणी त्या पिडे वरवीं वळख जाल्यात जाल्यार त्या पिडे वरवीं कश्टोवन आसात आनी साबार ही पिडा आयिल्ल्या वरवीं हाचो परिणाम बगोन आसात. म्हणजे सारकें काम ना, दिसपडतो ग्रास ना, कुटुंबा भितर एक सुरी कितें करचें म्हण कळी नासतना कंगाल जाल्यांत आनी साबार आपणाचे जीव रिस्केर घालून आस्पत्र्यांनी या इतर जाग्यांनी असल्या पिडेस्तांची आनी असल्या पिडे विरोध वावर करनासात. अशें एका रितीचें ना तर एका रितीचें कश्ट बेजाराय कंगाल जिवीत आमी ह्या दिसांनी जियोवन आसा. असल्या संदर्भांनी आमी भावार्थ सांजचो नाका, भावार्थान जियोंक प्रयत्न करया. आमच्या भोवारी आसल्या निराशेतांक, कश्टांतल्यांक, दुखांत आसलेल्यांक दुबावान पळयनासतना आमची जागृतकाय आमी करून तांकां आमी धैर्य दिवन बुजावन दिवंक फुडें सरया आनी जिवांत जेजूक तांणी भेटच्याक आदार जावया. आनी आमीक सांगणी आसा, उदेवसो परजळीत सुर्यो पळयजे तर काळोख तुवें सारूंक आसा. म्हज्या जिवितांत येवचे कश्ट हांवें पयस करून जेजूक भेटाचें तर म्हज्या जिवितांत येवचे कश्ट हांवें धैर्यान पूड करूंक आसा, भावार्थान जियोंक आसा. अशें जेजूचेर पवार्थ दवरलो तर आमच्या जिवितांत आमी यशस्वी जातले, धादोशी जातले, आमचें जिवीत नंदन जातलें. तर जिवांत जेजूचेर पात्याणी दवरून यशस्वी जिवीत आमी जियेवया. आमचो बाबार्थ उच्चारण संज्ञा सतमंता देवाक सर्पद्वेदारा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता एकल्याच पुता आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं अंकार मरेतान जल्मलो, पोन्स पिलाताका ताणें कस सोंसली, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपेलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, पदवेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. कश्टांतल्यानो आनी वजन भोगतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशव दिता म्हणल्यार सम्याचार बरवसून आमच्यो गरजो ताच्या समोर समर्पण दिवया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे तबेन दिल्ल्या सर लोकांक तुज्या पुताची खरी वळख दिवन तो संवसाराचो खरो उजवाड म्हणले सत परगटूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राचे आडळते चलयतल्या समाजाच्या मुखेल्यांनी जात कात धर्म पळयनासतना लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी न्यायनितीचे रास स्थापीत करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. विविध कारणाक लागून भावार्थ सांडून पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजो उगडास दिवन क्रिस्ता थंय आनी पवित्र सभे थंय फाटीं येवंक तांची मनां परिवर्तन कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या आमच्या फिरगजांतल्या समेस्त पिडेस्तांक कश्ट आशिल्ल्यांक तुजी काकूळ दाखय. तांणी सर्वांनी जिवितान बरवसो सांडिनासतना संतोशान जियोंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी तुजे थंय आकर्शीत जावन सतानितीचे शेगुणांनी भरलेले जिवीत जियोंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमा सर्वांक एम्मावसाचे शिसांक लाभल्ली ती दादोसकाय आनी बरवसो मेळोवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. मागीर आमी कोरोना पिडे वरवीं कश्टांच्या लोकां पासत तसो पुनर्जिवन जालो जेजू ही पिडा गूण करून दी, पिडेस्तांक बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागया. प्रत्येक जावन तांची सेवा करच्या, आस्पत्र्यांनी वावर करच्या दाक्तेरांक, नर्सांक आनी आस्पत्रे भायर सेवा दिवच्या सर सिब्बंदींक तो सुसोमी राखोन दी, सांबाळून दी म्हणून आमी मागया. ह्या पिडेतावन आमकां मुक्त करूंक की जेजू लागीं आमी मागया. आमच्या वैयक्तीक गरजां पासती आतां आमी मौनपणी मागया. मगळ आमच्या सर्गींच्या बापा, तुजे समोर दवरली ही आमची कालती मागणी दयेन मानून घे. तूं जावन आसाय आमचो बरवसो, बुजवण दिवचो, देर दिवचो दैवीक वयज. तुजेर पातयेवन आमी आसां सम्या, आमकां सांडून घाली नाका. तुजेर बरवसली ती आमची जिवीत नंदन कर, फळादीक कर. अशें तुका मानवांची जिणी आमी सदांच जियोन आमची जिवीत फुलोवंक आदार आनी करपा लाभय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. उंडो दाकां सोरो अर्पिता ये बापा, उंड्या वायना संगी बापा, समर्पिता आमकां तुका. गे बापा काणीक आमची मोगान तुका आस पेटोवची, किरकोळ तरी मोगान दिवची, दयेन बापा तूं स्विकारसी. गे बापा काणीक आमची मोगान तुका आस पेटोवची, किरकोळ तरी मोगान दिवची, दयेन बापा तूं स्विकारसी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयस सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता तुवें कुर्सार मारूंक दिलोय, पूण मरणाच्या पासा घासांत ताका सांडूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनः जिवंत केलोय आनी आतां ताचे महिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांचे गटायेन आमची जिणयेची घडितां बावरताचे नवे नदरेक पळोवंक आनी हर दिसाची आमची वाट नव्या उमेदीन चलोवंक मायपासान आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकोणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण आदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकाणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, ससनाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावर्तांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणान मरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजाता. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सदळभर निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. वैभवा उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय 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 उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय उंचगी तुका जय। पवित्र बापा, तूं भोव आनी सगळे तुज्यो करण्यो जाणवायेच्यो आनी प्रिती मोगाच्यो म्हणून आमी तुका वाखाणता। मनशाक तुवें तुज्या सारकेसो रचलोय आनी तुजी आपल्या रचणाराची सेवा करून ताणें सर्व रचनेचेर राजवडकी चलोवच्याक सगळे सृश्टेचेर तुका अधिकार ताका तुवें अधिकार दिलोय। तुजी आज्ञा मोडून ताणें तुजी इश्टागात होगडयली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळांत सांडूंक नाय, पूण तुका नव्यान सोदून तुजेशी पावच्याक तुजे काकोळतीन सगल्यांक तुवें आदार दिलोय। परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केले आनी तुज्या प्रावद्या वरवीं तुजे सडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें। शेकी पवित्र बापा, संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलो की नेमलेलो काळ भरतच तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सोडवणदार जावच्याक धाडलोय। पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी अंकार मोरयेतावन तो जल्मलो। पाताक मात्र सोडून हेर सगल्यांत आमचे गतींत तो जियेलो। दुबळ्यांक सोडवणेची, कायद्यांक सुटकेची आनी दुखेस्तांक संतोसाची बरी खबर ताणें परगटली। तुजी मांडावळ पुर्ती करूंक ताणें आप कुशीन मरण सोंसलें आनी पुनर्जिवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें। ह्या पूण आमचे खातीर न्हय, पूण आमचे पासत मरण पुनर्जिवंत जालेल्या आपणा खातीर आमी जियोवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजे तावन पवित्र आत्म्याक पाटयलो। हो पवित्र आत्मो बावर्त्यांक ताणें दिल्लें पयलें वर्तें देणें। संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आमा मनशांक संपूर्णायेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो। देखून बापा, सस्नीक कराराची कुणा करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आतां आमी संभ्रमच्याक तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र कर म्हूण आमी अशी ती आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हूण आमी मागता। संवसारांत आशिल्ल्या आपल्यासो ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेंत करचो वेळ पावतच ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो। जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची। तेचपरी ताणें दाका वायनान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबर तसो गोट परगटया। सोम्या जेजू आमी होवून खाता आनी हे काळजेंतले पियेता, कितले फावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगटता। मोगाळ बापा, आमच्या सोडवण्याचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्ल्या मदें देवलो, पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक सडला म्हूण आमी परगडता. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी आख्या संवसारार सोडवण दिता तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, तुवेंच तुजे पवित्र सभेक दिल्ले बलयेचेर तुजी नदर घालो आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसेंत वांटो घेतलेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एक सुकुडींत मायपासान एकठांय आनी तुजे महिमेच्या मानाक जेजू सवें एक बली आमी जावंक निर्मी. बापा, जांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकळूत कर. भोव करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाची, जराळायसाक आमच्या गोवळी बापाची, पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी सगळ्या मनयारांची, तशेंच ही भेटवणी करतल्यांची, हांगासर आजार आसलेल्यांची आनी सगळे तुजे परजेची काकळूत कर. तेचपरी खऱ्या मनान तुका सोदतल्या समेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. शेकी क्रिस्ताचे शांतींत मरून गेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची दया कर आनी जांचो बाबार्थ तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखांत घे. दयाळ बापा, आमकार मरये देवाच्या मायेच्या सांगाता, ती सपोती भागेन जुजे सांगाता आनी सर तुज्या धर्मदुतां आनी भक्तां बराबर आमा समेस्तांक तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राजांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतलें सुटलेलें सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले प्रार्थना सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दयकोन्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशनात रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर्व पातकांतले सुटे आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. सर्व वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, हे फुडें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव म्हजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. संतोषो मोजो कोणायच्यान म्हणूंक नजो, काळजान तुका वेसेवसो, सदांच एकवटान रावसो. आत्म्यांत म्हज्या आयला सैरो मोजो तूं जालाय, मास तुजे दीम तूं पोसता, तूंच म्हजी व्हड दादोसकाय. संतोषो मोजो कोणायच्यान म्हणूंक नजो, काळजान तुका वेसेवसो, सदांच एकवटान रावसो. प्रार्थया. सरबुजवणेच्या बापा, कंते भरीत आनी निराशे जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडून वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या भरवशान लासाशी केली आनी ताचे बरोबर जेवणा बसून उडो मोडटना आपणाची वळख दिवन तांकां उतरां वरत्या संतोसान आनी शांतीन भरलें. असली शांती भरवसोंक आनी संतोस भोव करून ह्या जेवणार तांणी आमकां भोगूंक दिल्यान. आतां आमकां आमच्या घराचे, शेजाऱ्यांचे आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आनी संतोस भरवसो वाडोवपी सांगातीक हे परी तांचें आमी आमचें जिवीत सर्गींच्या आनंदान प्रकाश बरीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शब्दाच्या उजवाडान आमी चलया संवसारान, पुश्टी जावन जिविता काणान चलया संवसारान. एका ताळ्यान सरया आमी मुखार सदां नितीचे वाटे, नीट चलोवंक सोम्यांनी आदार शांत समाधानी. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकार मोरी आशीर्वाद भगवंत कुर्साचे कुर्वेन घेवन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी.